गेले तेन्ना आमकां दिसून येयलें की मनसून प्रिपरेशन जे कामां आसा ती तेंच्यांनी सारकी करूंक ना आनी त्या आधाराचेर मनसून प्रिपरेशन निमित्त आनी त्या निमतान तेंच्यांनी जे डंप आसले पावडरीचे डंप आसले ते सगळे लिफ्ट करून घेवन गेले। जेन्ना आमकां हे जेन्ना कळ्ळें तेन्ना आमी आमच्या आमदारा कडेन मामलेदारा कडेन आनी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन मांडलें की आमचें सायड इन्स्पेक्शन तुमी करचें म्हणून। मनसून प्रिपरेशन जे काम केलां तें सारकें करूंक ना म्हणून आमी आमदाराक आनी डेप्युटी कलेक्टराक पंचायती मार्फत लेटर केल्लें आनी आमी पंचायत मेंबर सगळे कमिटी कुमदाद म्हणा किंवा देवस्थान म्हणा सगळ्या जाणांनी सायटीर वचून तेजी पाहणी केली। मामलेदारान आनी आमदारान स्ट्रिक्टली कंपनीक सांगलेलें आसा की तेंचे जे कितें डिमांड आसा ते पयलीं बसा आनी तुमी सॉल्व करा म्हणून। तेन्ना तांकां सांगलां किंवा मामलेदारान सांगलां त्या हेजेर तेंच्यांनी कितें सांगलें की आमी बसता उलयता म्हणून, पण आमी तांकां सांगलें हें तुमचें आमकां मान्य ना, ही 2 वर्सां जालीं आमी तुमच्या एप्लिकेशनां जी कितें आसा ती तुमच्या कडेन दिता पण तुमी तेजेर कांय हें करिना। जे आमी तुमकां 15 डिमांड दिल्ले आसा ते डिमांड तुमी खंयचे फुलफील करतले हें म्हटलें तुमी पयल्यान पयलीं आमकां लेटर करा आनी तेज्या नंतर जे कितें आसा पळय आमच्या कडेन येयल्या उपरांत आमी फुडें बसून ते डिस्कशन करुया अशें तांकां सांगलेलें आहा। आनी स्ट्रीक्ट वॉर्निंग दिल्ली आसा आमच्या मामलेदार साहेबान किंवा आमदारान की हेजेर आनी आमी आमच्या गांवच्या वतीनसून काल सांगलेलें आसा जो पर्यंत आजून मेरेन जे आमचे सगळे डिमांड जे पेंडींग आसात ते फुलफील जायना तो पर्यंत मायनींग ऑपरेशन इन मुळगांव म्हणटा तें आहा ते आमी चालू करून दिवचे ना। The voice for Koi.